सगळीं उबी रावया. सुरवातेक गीत गावया. T18, पेज नंबर 211. Ang cual Mauricia Banar Kurpichegea Nishkolong Mari Matao Fatima Ngôi Tao Mêu Tao Like Fatima Chisai Piling Satuam Chisheratili Bisogna Suka Chili Magdawa Misur Prani Like Fatima Chisai Piling Satuam Chisheratili Bisogna Suka Chili Magdawa Misur Prani. सगळ्यांक आयचो दीस बरो मागता भाग्यवंतांतुनीचे मोजोतीन. सर्गीच्या आवयक गायन करून हे मिसाचे बेटेक आमी सुरवात दिल्या. जायत्यांनी आपली मागणी घालूंक लायल्यान तांचे खातीर आमी मागता. ब्राझील दिनीजचे खातीर आर्गां दिता, ते खातीर मागुया. तशेंच जल्माचो दीस पाळटा ऑज्वाल्दो मिनिनो गोयश, बेनिका एल्विरा डायस आनी जेडन फेर्नांदीश त्या जल्माचो दीस तांचे खातीर केरीत भाशेन मागुया. जायत्यांनी आपली मागणी घालूंक लायल्यान थोडी दुयेंत आसात, ICUन आसात, ल्हान भुरगीं हेर तांचे खातीर केरीत भाशेन मागुया. भाग्यवंत आंतोनीचे मजतीन, सुर्गीच्या आवयचे मजतीन तांकां गूण मेळूं. एकलो तरणाटो बाणावलेचो इंटरव्यू जाल्ली आसा मागूंक लायता आनी बरे भाशेन आपली शिकोवपूय जाल्ल्या खातीर आर्गां दिता. एकलो कुवेटाक आसा, बायपास केल्या, ICUन आसा, सिरियस आसा, मागूंक लायता तिची धूव. आनीक एकली वस्तोरी आपली धुवेक सिर्वीस जाल्ल्या खातीर भायल्या देसान देवाचे उपकार आठयता. तशीच आनीक एकली वस्तोरी तिचो पूत भायल्या देसान शिकपा खातीर आसा, ताका दुडवांची अडचण आसा ती पयस जावं मागूंक लायता. आनीक एकल्याची जायत्यांची काजारांची प्रॉब्लमां जाल्लीं आसात, मागूंक लायता. आनीक एकलो मागूंक लायता ताची US विजा खातीर फाल्यांच्या दीस आयज त्या खातीर ताचें काम जावंक US विजा खातीर मागूंक लायता. आनीक एकली आपले भावा खातीर मागूंक लायता. भायल्या देशांत UK आसा, ताचें कोर्ट डिसिजन कितें आसा वो लायसन्स मेळूंक मागूंक लायता. आनीक एकलो भायल्या देशांत UK COVID-19 जाल्लो आसा, मागूंक लायता. आनीक एकलो बरी भलायकी मागूंक लायता. एक वस्तोरी तिच्या आपल्या भावा खातीर दिवारचो फोणेची एक वस्तोरी आपणाक गूण मेळलेल्या खातीर उपकार आठयता. तशेंच आनीक एकलो आपले भलायके खातीर मागूंक लायता. तांचे खातीर हेरांनी मागूंक लायलां, तांचे खातीर मागुया. बापाचे आनीक पुताचे आनीक पवित्र आत्म्यांचे नांवी. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. बगाड बापणी न्हू, आज ओतुंबराची 13 तारीख. एक्या संवसाराक आमी उगडास करता सुर्गीच्या आवयचो. ल्हान भुरग्यांक ते 1 जाण भुरग्यांक फातिमा गांवांत पुर्तुगालाक दिश्टी पडलेलो 6वे फावटी 1917 वर्सा 1917 वर्सा आयच्या दिसा निमाणे फावट कशी त्या भुरग्यांक ती दिश्टी पडून आपलें दर्शन दिवन आपलो संदेश दिवन दिल्लो तो आयज आमी उगडास करता. हे सुर्गीच्या आवयचो हुस्को आमचे सवें संवसारा सवें सदांच आसा. हे सुर्गीच्या आवयच्या देण्या खातीर दोनया देवाक पयली सुवातेर दिन वाचुया
आनी ताणें दिल्लो तिणें संदेश आमकां आनी वरी करून त्या भुरग्यांक ते म्हळ्यार मागणें प्रेयर पेनन्स एंड सॅक्रिफायस मागणें प्राचीत आनी आमचे त्याग कसलें जिवीत आमचें जावं आमचें खरें भावार्थाचें जिवीत मागण्यांतल्यान आमी घोटमोट करूंक सर्गीचे आवयक फुडें घालून मागुया आनी ही पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावं आमच्या पातकांचो उगडास करून बोगसोणें मागुया. काळजांत हांव दूख धरतल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकलूत कोर Somia kakutko, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताक काकलूत कोर Krista kakutko, आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकलूत कोर Somia kakutko, सर्वपदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. Amen. प्रार्थुया. कोनवाड्या बापा भाग्यवंतांक वारमारयेक जेजूचे मायेक आमी भोगतीन आयज वंदिता. तिचे दयाळ विणवणेन सगळ्या संकश्टांतली आमकां निवार आनी तुजे शांतीन आमी सदां जियेशीं कोर. आमच्या स्वाम ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. भाग्यवंत पावलून गालासियकारांक बरयलोली चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आमी सोंतोत जावचे खातीर क्रिस्तान आमकां सोडून स्वतंत्र केल्यान. गोठ रावात आनी नव्यान गुलामपणाचें जूं तुमचेर घेनाकात. हांव पावलू तुमकां सांगता, जर तुमी सुनोत करूंक दिली तर क्रिस्त जालो तुमकां अनउपेगी. सुनोत करूंक दितात तितल्यांकूय नव्यान शिटकायता. आखी सुमोर्त पाळूंक कायदो आसा तुमकां. सुमोर्तेंत जर प्रमाणीकपण मेळटलें म्हूण तुमी रावतात तर तुमचो आनी क्रिस्ताचो संबंद तोडून तुमी कुरपे भायर पडल्यात. आमी जाल्यार भावार्थाक लागून पवित्र आत्म्या उदेशी आमकां प्रमाणीकपणाची मजुरी मेळटली म्हूण बोरवासो धरून रावता. क्रिस्ता जेजूच्या एकठारांत आसलोल्यांक तांणी सुनोत केली वो ना केली म्हूण कांयच न्हय, पूण मोगाच्या कोरण्यांनी दिसून येता तो भावार्थ की सोगलें. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुजो मोग म्हजेर देवूं सर्वेस्परा. सगलीं म्हणुया, तुजो मोग म्हजेर देवूं सर्वेस्परा. तुजो मोग म्हजेर देवूं सर्वेस्परा. तुज्या उतरा प्रमाणें तुजी सोडवण म्हाका मेळूं. म्हाका दिल्लें विस्वाशीपणाचें उतर काडूं नाका, कित्याक तुज्या निवाड्याचेर हांव पातयेवन रावलां. जबाब, तुजो मोग म्हजेर देवूं सर्वेस्परा. तुजी समूर्त विस्वाशीपणान सांबाळटलो सदां काल नितेकाली. तुजे कायदे पाळूंक म्हजी खुशी देखून मुक्त काळजान हांव चलतलों. जबाब, तुजो मोग म्हजेर देवूं सर्वेस्परा. तुज्यो आज्ञा म्हणल्यार म्हजो संतोश, ताचो हांव सदांच मोग करून आयलां. तुज्या हुकुमा मुखार हात जोडटा, तांचो मोग करता. तुजे नेम मनांत गळयत आसा. जबाब, तुजो मोग म्हजेर देवूं सर्वेस्परा. उद्गार. Solvespora, sui solvespora. Solvespora, sui Solvespora, sui solvespora. Solvespora, sui देवाचें उतर जिवे आनी सुटसुडीत. तें काळजाचे ओत्रेक आनी चिंतना पारकिता. Solvespora,
sui, sui solvis borax, solvis borax, sui, solvis borax, sui, sui solvis borax, solvis borax, sui, सर्वेश्वर तुमचे सवे असो. तुमची सोबे असो. लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सौम्या. जेजून उलोवप सोंपयलें तेन्ना कोण एकल्या फारिजेवान जेजूक आपणागेर जेवणाक आपयलो आनी जेजू तांगेर वचून जेवणाक बसलो. जेवणा आदीं जेजून कित्याक हात पांय धुले नात अशें तो फारिजेव आपल्या मनांतूच घडोवन विचारतालो. आनी सोमयान ताका सांगलें, आरे तुमी फारिजेव पात्र आनी ताट भायल्यान नितळ करतात, पूण तुमी भितरल्यान नागोवणेन आनी खोटेपणान भरल्यात. खुळ्यानो, जाणें भायलें आंग केलां ताणें भितरलेंय करूंक ना. तितलेंच न्हय, तुमचे लागीं आसा तातूंतलें काडून दान धर्म दियात आनी पळयात तुमचें सगलें नितळ जातलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. Błogamy tuka Chrysta. बोगाळ भावा भयणीनो, भाग्यवंत पाद्री पियो गेल्या शेंकड्यांतलो एक व्हड भाग्यवंत पाद्री. 20व्या शेंकड्यांतलो 2002 वर्सा पापसाहेब संपलेल्या पापसाहेबान ताका भाग्यवंत म्हूण पाचारलो. 2002 ताचें जिवीत भोव कश्टी प्राचिताचें, मागण्याचें. His life was of त्याग and tapasya, of renunciation and self-control. सायबीण मांयचो व्हडलो भक्त, व्हडली भक्ती ताका. दिसाक 3 तेर्स तो कोत्तालो सायबीण मांयचे, 3य आतां 4 जाल्यात. उजवाडाचे मिस्तेर आयल्यात, संपलेल्या पापसाहेबान ते दिल्यात. पूण तो 3य दिसपट्टे चुकोन आसतना कोत्तालो, केन्ना सुबेसूय कोत्तालो. ही ताची भक्ती सायबीण मायता. आनी तेर्साच्या कोंताक तो म्हणटालो, हातयार, शस्त्र ओ वेपन, झुजपाचें एक हातयार. ताच्या हातीनूच कशें तें आसलें, चलता भोंवतना उशाशीन ताच्या न्हिदता थंय उशापनाक उशाशीन आसलें. ताका 1960 वर्सां 1960 म्हळ्यार 60 वर्सां फाटीं ताका मारेकार पिडाक जाली, कॅन्सराची. आनी खूब कश्टावतालो. पयलेंच ताचें जिवीत कनिश्टायेचें, कश्टी तो कश्टावतालो, प्राचिताचो मनीस. आनीक ही ताका आनीक एक पिडा आयली. ताच्या हातारूय जेजूचे 5 घाय आसले ते आमी जाणाव. हाता पांय आंगार ताच्या खिळ्यांचे दाग, ताच्या 2 हातांचेर पांयांचेर आनी काळजाचे कुशीचेर भाल्याचो दाग आसलो. ती फोडाफोड आनी ही पिडा. आनी हे पिडेन कश्टावतना ताणें एक आपलो विश, आपली इच्छा आपल्या संस्थेंतल्या कापुचीन संस्थेचो तो इटाली देशांतलो तांकां सांगली. आनी सायबीण मांयची फातिमा सायबिणीची मुर्ती आपणाक दर्शन घेवंक जाय तिचें म्हणून एक आपलो उलो ताणें सांगलो आपल्या वडिलांक. आनी ताचें मागणें आयकून हे भाग्यवंत पाद्रीचें ताच्या वडिलांनी तें थारायलें आनी खास पुर्तुगालाक तावन फातिमांक तावन ताचे खातीर ही फातिमा सायबिणीची इमाज हाडलेली. ताचें दर्शन घेवपाची ताका खोशी आसली. आनी सायबिणीक येतोच ताणें बरे भाशेन सायबिणीचो उमो घेतलो मोगान आपुरबायेन. जायती वगत दिश्ट घातली आपली. सायबीण मांयचें दर्शन घेतलें फातिमा सायबिणीचें. आपलें कितें मागणें आसा काळजांतलें तें उलोवन दाखयलें.
आनी वेळ येतोच हेलिकॉप्टरांतल्यान तेजी मुर्ती सायबीण मांयची इमाज हाडलेली परत भायर सरले वचपाक सायबीण मांयची इमाज फातिमा गांवांत. आनी ह्या वेळार हें ताचें हेलिकॉप्टर वयर घरार पावतोस सुटलें तेन्ना ताणें एक शीण कसो केलो सायबीण मांयचेर भुरग्या भाशेन. सायबीण मांय, तूं फातिमा गांवांत थावन इताली देसान आमच्या म्हाका दर्शन आयली, म्हाका दर्शन तुवें दिलें, म्हजेर दिश्ट तुवें घातली, हांवें तुजेर दिश्ट घातली, आनी हे पिडेंत हांव गूण म्हाका मेळूंक ना, बरो करिनासतना तूं वयताय, हांव कश्टावतां. असो एक शीण कसो केलो ताचें तें हेलिकॉप्टर वयर पावलेलें घरार चडलेलें. आनी ह्या वेळार ताचें मागणें चलतना खंय त्या कोपिताचो पायलटाचो ताबो त्या हेलिकॉप्टराचो सुटलो, ताबो ताचो कंट्रोल, आनी तें खंय हेलिकॉप्टर थंयसरूच 2-3 फेरे मारले, वयरूच भोंवंक लागली, ताचो ताबो गेलो पायलटाचो. आनी ताच्याच घरार खंय त्या तांच्या भोंवलें 2-3 फावटी. आनी ह्या वेळार तें भोंवतना फेरे मारतना एक खोर दूख ताच्या आंगान भितर सरली, फोडाफोड अदीक जाली, उजो कसो पेटलेल्या भाशेन भोगलें ताच्या कुडीक, कश्टावलो. आनी ह्याच वेळार ताका कळून आयलें ताची ती कॅन्सराची पिडा पिगोवली, बरो जालो. आनी ते 2-3 फेरे मारून ताचें तें मागणें सोंपल्या उपरांत एके भाशेन सायबीण मांयची इमाज पुर्तुगाल देशांत आपले वाटेक लागली. हें अजाप सर्गीच्या वयर ह्या भाग्यवंत फादरी थंय गेलें, कित्याक ताणें इतलो सर्गीच्या वयक लागीं तो रावलो ह्या मागण्या वरवीं. मागण्यांक तो हातयार म्हणटालो तेर्साच्या कोताक, म्हजें हातयार हें, दीस इज माय वेपन. आनी शीण लेगून ताणें केलो सायबीण मांय, कित्याक मोग आसा थंयसर शीण आसा आमी म्हणटा हांव. तसोच ना दिसपट्टो तेर्स करतलो, इतली ताका सायबीण मांयची एके भाशेन संवकळ कशी जाल्ली, त्या खातीर ताका सोंपें जालें शीण लेगून करपाक, सायबीण मांयकूय तें मागणें आयकोपाक. आनी ह्या मनशाक कॅन्सरांतले मारेकार पिडेंतलो त्या भाग्यवंत पाद्रीक बरो केलो फातिमा सायबीण. आयज तिचो आमी उगडास करता. सुरवातेच्या उतरांतल्यान हांवें सांगलां 13 तारीख ओतोमराची 6वे फावटी, मायाचे 13 वेर तें आयज ओतोमराची 13 पर्यंत एका म्हयन्याक 13 वेर ह्या तेग ल्हान भुरग्यांक, नेणट्या भुरग्यांक, 2 जाणां जाले सारकींच नेणटी, फ्रांसिस्को आनी जासिंता ही नेणटी, आनी तें एक लुसिया, हें मातशें व्हडलें कशें तांचेर. तांकां दिश्टी पडून तांचे लागीं संवाद करून उलोवून कधी करून लुसिया तिचे लागीं तें व्हडलें बाग ह्या धाकट्या भुरग्यांक सायबीण मांय पळोवपाक, सायबीण मांय लागीं डायलॉग करपाक मेळ्ळें. आनी आयज 6वे फावटी ह्या तारखेर सगळो लोक भरलेलो. लोकांक ती दिसनासली पूण ह्या भुरग्यांक ती दिश्टी पडटाली. लोक थंयसर बरोवन तें दर्शन घेवपाक गेल्लो पूण ह्या इनोसेंट भुरग्यांक दिश्टी पडली. भाशण केलें, उलयली आनी आपलो संदेश दिलो मागणें करपाचो. त्याग करा, साक्रिफीस करा, तुमकांय जाय ते कश्ट आसात. आनी आमी तांचे जिवीत जाणां तांकांय कश्ट भोगले. ल्हानूच पिरायेर ती 2 जाणां जासिंता फ्रांसिस्को सोंपली भक्तीन करून सर्गीच्या आवयची. बोगाड बाबणे न्हू, हें जावन आसा सर्गीच्या आवयचें परतेपण. आनी वरी करून तिणें दिल्ल्या रोजाराच्या कोंताचें. सायबीण मांय गेल्या शेंकड्यांत 20व्या शेंकड्यांत सुमार 400 फावटी ती दिश्टी पडली. उणेशे 400 350 मायज फावटी ती दिश्टी पडली. आनी आयचें हें दर्शन फातिमा गांवचें 20व्या शेंकड्यांतलें व्हडलें दर्शन म्हणटात सायबीण मांयचें. 400तलीं सुमार 400 दर्शनांतलीं हें जावन आसा एक व्हडल्यांतलें व्हडलें 1917 वर्सां घडलेल्यान तिणें दिल्लो संदेश मागणें, प्राचीत आनी त्याग.
आनी ताचे वरवीं संवसाराक शांती मेळोवंक झुजां लढायो सोंपोवंक आमच्या जिवितांतलें झूज सोंपोवंक आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबान शांती मेळोवंक आनी तेरसाचें हातयार करूंक हातीन देंवन एके भाशेन तांचे बराबर तेच करून हें तांच्या मनान ही गोडसाण ह्या तेरसाची घातली. पयर कार्लो आकुतीस हो एक तरणाटो भुरगो, ताची खबर आमी आयकल्या पयली आसतली ताचें बिएटिफिकेशन. 15 वर्सांचें 14-15 वर्सांचें जिवीत. 3 वस्तू जिवितांत ताणें केल्यो. पांय माय ओ क्रिस्ती धर्माचें कांय पडूंक ना पूण ताणें दाखयलो बावार्थ कितें आनी धर्म कितें पळय तो. जेजू कोण तो, सायबीण माय कोण ती. दिसपट्टो मिसांत वांटो घेवन कोमुयांव घेवन ज्या मेरेन कोमुयांव पयलो घेतलो तो दीस ते निमाणो दीस पर्यंत चुकोवंक ना. आनी जितलो कोमुयांव घेताय तितलो तूं जेजू भाशेन जाताय म्हूण ताणें दाखयलें. चांगलें ताणें आख्या संवसाराक. जितलो तूं जेजूक घेतलो तितलो तूं जेजू भाशेन जातलो. आनी दुसरे सुवातेर ताणें तेर्स केन्नाच जिवितांत चुकयलो ना. सायबीण मायची भोक्ती आनी सुमानाच्या सुमाना कुमसार जालो. कुमसाराचें साक्रामेंत व्हडलें मोल ताणें दिलें. धाकटो भुरगो. डिजिटल मिशनरी आमच्यान म्हणूं येता. एक कंप्युटरा वरवीं आपली वेबसायट तयार करून खाटीर मरणाचे खाटीर रावन 1 वर्सभर आमी जाणा कॅन्सराची ताका पिडा जाली, ल्युकेमिया, ब्लड कॅन्सर कश्टवतालो, फोडाफोड जाताली. हातूंतल्यान आपली मिसाचे बेटेची वशापां मिलाग्री आपले वेबसायटीचेर घालून संवसाराक परगटल्यो. आनी आतांच्या मॉडर्न काळा वयलो 21व्या शेंकड्यांतलो पयलो हो सादो भुरगो, नेणटो भुरगो, टिनेजर भाग्यवंत जावंक पावलो. कोणा वरवीं? ह्याच वस्तू. दर दिसा जेजूक शेवून, जेजूचो मोग करून, मिसाचे बेटेचो मोग करून, साक्रामेंतान आसलेले जेजूचो मोग करून आनी सर्गीच्या आवयची भोक्ती करून. सायबीण मायन सांगलां, जो कोण दिसपट्टो आपलो तेर्स कोत्ता तो केन्नाच हारोवचो ना. ही वील नेवर बी डिफिटेड. कोणान तो केन्नाच पावचो ना. खंयचीच वायट शक्ती ताचेर जैत व्हरची ना. सैतान वायट शक्त्यो पयस पोवतल्यो तेर्सा वरवीं. हें सायबीण मायचें सांगणें. आनी सगळे तरेची सुरक्षा ताका मेळटली. तेर्साचो मागणें कोत्तलो मनीस सांडोना तो भाग्यवंतूच. सायबीण माय त्या मनशांक सोडिना. आपलेशीन सासणाक व्हरता. आमचे साबार पाप साहेब कितें सांगतात तेर्सा वयर. हो तेर्स म्हणटा तो आमकां व्हडलें हातयार दिलां. ते सुरवातेक तावनूच आसले आनी एकेरीत भाशेन 7व्या शेंकड्यांत तावन पोप ग्रेगरी द ग्रेट, ग्रेगोर व्हरतो ह्या पाप साहेबान आमकां हें करपाक एके भाशेन 7व्या शेंकड्यांत आनी एके भाशेन सुरवात कशी जाली. पयलींच आसली धाकटेशें मागणें आसलें तें. पयली सुरवात जाल्ली जेजू स्वामी आमची काकूत कर. हें ते 150 पावटी म्हणटाले मोटवाशी. जेजू स्वामी आमची काकूत कर. फातर खंय ते अशें दोत्ताले. एक फातर काडून जेजू स्वामी आमची काकूत कर. 150 फातर धरून अशें मेजताले. जेजू स्वामी आमची काकूत कर, जेजू स्वामी आमची काकूत कर. 150 इस्तोत्रां आसात ती भाशेन. मागीर धाकटें मागणें जालें. नोमान कुरपेन बोल्लेले स्वामी तुजे थंय आसा. 3ऱ्या-4थ्या शेंकड्यान तें सुरू जालें. उर्बानान पापसाय ग्रेगरी द ग्रेट ह्या आनी 7व्या शेंकड्यांत मागीर तें आनीक मातशें सुदरायलें हें मागणें. उपरांत पापसाहेब उर्बान 12व्या शेंकड्यान ताणें आनीक एक जेजू भितर एक नांव घातलें. आनी तुजें कुशीचें फळ जेजू हें नांव ताणें इंट्रोड्यूस केलें. आनी अधिकृत रितीन आमकां 1568 वर्सां 1568 वर्सां तावन जी आतां आमी तेर्स म्हणटा तो ऑफिशियली अधिकृत रितीन
आमकां दिलो पापसाहेब पियूस पांचवो. त्या काळा वयलो पापसाहेब. तेन्ना आतां मागीर 5-5.5 सुमार 5 शेकडे जायत आयले हे तेर्स आमी करीत आसा. आनी ताचे वरवीं हे कितले भाग्यवंत आमकां मेळ्ळे आनी तांची भक्ती करून सवस काय शांती आमी जोडल्या जायत्या भाग्यवंतांनी. आनी सावार पापसाहेबांचें मत कितें ह्या तेर्सा वयर त्या पापसाहेब पियूस तोच म्हणटा, रोजरी इज अ ट्रेजर ऑफ ग्रेसीस. तेर्स जावन आसा भांडार कृपेचें, कृपा का खजाना. दुसरो पापसाहेब म्हणटा पियूस धावो म्हणटा, अमिस्ट ऑल मेरियन प्रेयर्स द रोजरी इज द मोस्ट ब्युटिफूल, द रिचेस्ट इन ग्रेसीस अँड द वन मोस्ट प्लीजीस द मोस्ट होली वर्जिन मेरी. काय बरी उतरां. सगळ्या ह्या मागण्या मदें सायबीण मनशां तेर्स जावन आसा. तेर्साचें मागणें सोबीत, भोव सुंदर, मोस्ट ब्युटिफूल अँड रिचेस्ट इन ग्रेसीस, कृपेन भरलेलें. पियूस पापसाहेब पियूस 11वो कितें म्हणटा, इट इज अ रोजरी इज अ पावरफूल वेपन टू पुट द डिमन टू फ्लायट. सैतानाक धांवडावपाचें व्हडल्यांतलें व्हडलें हातयार. पापसाहेब आद्रियान 5वो म्हणटा, ईच बीड इज अ नॉक ऑन द हेड ऑफ द डेवल. सैतानाचे तकलेर हो एक मणी तेर्साचो कोंताचो जावन आसा एक धपको कसो सैतानाचे तकलेचेर. पापसाहेब पावलू सवो सेंट पॉल द सिक्स्थ तो म्हणटा, रोजरी इज द कंपेंडियम ऑफ द गॉस्पल्स. सगळ्या शुभ वर्तमानाचो तो जावन आसा एक आटाप, कंपेंडियम. पापसाहेब सोंपलोलो आमचो पापसाहेब जुआंव पावल 23वो म्हणटा, इफ यू प्रे द फॅमिली रोजरी ऑल युनायटेड यू शाल टेस्ट पीस. फॅमिलीन एकठांय रावन मागणें केल्यार तेर्साचें तुमी शांती चाखतेल्यात. आमचो पापसाहेब बेनेडिक्ट 16वो निवृत्त रिटायर्ड पापसाहेब गेलो एमेरिटूस. तो म्हणटा, रोजरी इज अ ट्रू गिफ्ट फ्रॉम द हार्ट ऑफ आवर बिलवड मदर. ही तांची उतर. आनी हेर पाप साहेबांनी कितलेच कॉमेंट मारल्या, रोजरी म्हळ्यार तीर्स म्हळ्यार कितें पळय तें वर्देपण दाखयलां. मग भावभणी न्हू, हें हातयार दिलां तें आमकां शो करपाक, सोबेचें हातयार गोड्यान घालून भोंवपाक वो आनी कितें हातान घालून मुदीक भोंवपाक, रिंग करून तेर्साचें तें भोंवपाक, तितलेंच करपाक तें दिवंक ना. आनी आयज जायते पावट ह्या तेर्साचें वर्देपण आमी विसरल्या. पण एक पाद्री सांगतालो, एका भुरग्याच्या गोड्यान तरणाट्याच्या म्हणटा भांगाराचें कोंत आसलेलें. आनी आपणें ताका विचारलें, अरे काय बरी तुजें तेर्साचें कोंत कोणें दिलां? तो म्हणून आपल्या मोत्यान दिलां तें, आपले माद्रीनीन दिलां. तूं तेर्स कोत्ताय? तो म्हणटा आपूण करिना. कित्याक दिलां तुका तेणें? ती म्हणटा बरें दिसता तुज्या गोड्यान तें. ते माद्रीनीन कांय ताका सांगोंक ना, फकत गोड्यान घालपाक सांगलां आनी आपलो उगडास कर म्हणून सांगलां. आमची व्हडल्यांतली व्हडली माद्रीन जावन आसा सर्गीची आवय, मदोन तिणें आमकां हो तेर्स दिला. तिचो उगडास करूंक तिची मुजत आमी घेवंक ह्या मागण्यांतल्यान. ते गोड्यान घालपाक, भांगाराचें घालून शो करपाक न्हय. आनी हे भाशेन जर आमी केलें आनी असल्यो माद्रीनींक पाद्रीनींक वेंचून काडले, कांय एक मोल नासलेले, भावार्थ नासलेले, जाल्यार आमचें जिवीत मागीर भुरग्यांक कसली दी. एक ल्हान भुरग्याचो व्हिडियो म्हाका कोणें तरी धाडलेलो. 50 बासांनी तो नॉमान मोरये म्हणटा, फाट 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 कर. 50 म्हणजे 7 वर्सांचो भुरगो, फ्रांसीस नांव, तामिळनाडूचो खंयचो तरी, 7 years old boy. He is reciting Hail Mary in 50 different languages. तो तामिळ भाशेन त्या पाद्रीन ताका विचारलें, तामिळ भाशेन म्हूण तो तामिळ भाशेन म्हणलें ताची भास, लातीन भाशेन म्हूण, लॅटीन इज अ डेड लँग्वेज म्हटली, चायनीज भाशेन ताणें म्हणूंक लायली, चायनीज भाशेन म्हटली, राशियन भाशेन म्हणूंक लायली, राशियन भाशेन म्हटली, फिलिपिनो भाशेन ते भाशेन म्हटली, फ्रेंच भाशेन, मॅक्सिकन भाशेन, आरामायक भाशेन गावून म्हटली, ग्रीक भाशेन, हिब्रू भाशेन, डेड लँग्वेजीस त्यो म्हटली, इटालियन भाशेन म्हटली, इथिओपियन भाशेन, अल्बेनियन, आयरिश भाशेन, तेलुगू भाशेन, मलायलम. 50 फाट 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 कर येदो असो भुरगो. आनी आमच्या भुरग्यांक एक सादी नॉमान मोरये पट्ट्यान केन्नाय जायते पट दोतोनींग येताना सारकी म्हणूंक जायना, कित्याक ते आमच्या घरांत आसा.
आनी हे भाशेन जर आमी भुरग्यांक तेर्साचें म्हत्व कांय सांगूंक ना, आमच्या घरांत मागणें ना, तेर्स ना, रोजार ना, आतांची पिळगी दे वील नॉट बिलीव इन द स्वीटनेस ऑफ द रोजरी. तेर्साच्या हाचेर व्हडलेंशें तांचें पडचें. बघा भावपणी न्हू, आयज ह्या भुरग्यांक आमी भुरग्यांचो उगडास कोत्ता. ह्या फातिमा सायबिणीक दिसलेल्या भुरग्यांचो जाल्यार आमच्याय भुरग्यांच्या मनान हें घालया, आमी तें करया, घोस्तान तो तेर्स आमचो आमी करया. सायबीण मांयक मान आमी दिवया. ही सायबीण मांय आमची ल्हान भुरग्यांक दिश्टी पडली, नेणार भुरग्यांक. आनी बायबलूय आमकां सांगता, जाणारांक शाण्या मनशांक ती दिसूंक ना. तुवें ल्हानांक तुजे गूट उक्ते केल्याय, ह्या भुरग्यांक उक्ते आपलो गूट सर्गीच्या आवयन उक्तो केलो. आनी ल्हान भुरग्यांक बेर्ना देतात. लुड्स शारान ल्हान भुरगें धाकट्या भुरग्याक तशेंच तरणाट्याक दिश्टी पडून असल्यात नेणार साद्या भुरग्यांक. कित्याक तांचें नितळ काळीज, जिवीत नितळ, चिंतप नितळ. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां ते भाशेन जेजू जेवणाक बसलो, फारिजेव म्हणटा ताणें हात पांय धुवंक ना देखून तो मेळ्ळो. जेजू म्हणटा भितरल्यान मेळे ते मेळे, भायल्यान मेळ्ळो आसल्यार तूं मेळ्ळो जायना, भितरल्यान. आरे तुमी फारिजेव पात्र आनी ताट भायल्यान नितळ करतात, पूण भितरल्यान नागवणेन आनी खोटेपणान भरल्यात. खोड्यान जाणें भायलें आंग केलां ताणें भितरलेंय करूंक ना. तितलेंच न्हय, तुमचें कोडे आसा तितलें कोडलें काडून दान धरून दियात आनी पळयात तुमचें सगलें नितळ जातलें. जी नितळ काळजान ती देवाक पळयतली. जेजूचीच उतरां. भायल्यान शो करून, भायलो मेकअप करून देव खुशाल जायना. जेजून खोर उतरांनी फारिजेवांक शिडकायल्यात. फारिजेवांक तांचे हिपोक्रेसी, इट इन लायक हिपोक्रेसी, धंगेपणाचेर ताणें बुडी मारल्या. आनी हाच्या पयल्या वाचपांत आमकां सांत पावलो बरो संदेश दिता. तो म्हणटा तुमकां सुमूर्तीक लागून तुमी स्वतंत्र जावं ना, भावाडता उदेशी. आनी हो भावाड जेजू क्रिस्ताचेर ताचे शिकवणेचेर हाचेर ते फारिजेवांक फकत ती सुमूर्त व्हडली दिसताली. आदले खंयचे कायदे, आतांय तसले फारिजेव गांवांनी 2-3 आसतात. त्या आदलें कितें घेवन तेंच झुरयतात. भावाड म्हणटा तिची वळख ना जाली. भावाड ताची खरी वळख मेळटली आमी ह्या मागण्याच्या जिविता वरवीं, मिसाचे भेटे वरवीं. एकलो बरोवपी संतोश हरमलकार म्हणटालो, बरें बरोवप ताचें, म्हाका लासून उडयात, उलपावन उडयात, म्हाका लासून उडयात. हांव पोरत्या काळजाचो, हांव वायट नदरेचो, हांव पाड बुद्धीचो, हांव दुसऱ्यांक पाड बुद्ध दिवपी, हांव बायलांक वायट नदरेन पळोवपी, हांव दुश्ट कर्तुबाचो, हांव वायट व्यसनाचो, हांव कुस्क्या मनाचो. असल्या मनशाक जिवो दवरूं नाकात. म्हाका तुमी लासून उडयात, म्हाका तुमी पुरपाक वचूं नाकात. म्हाका पुल्ल्यार हांव माती ही कुसयतलो. काय बरी उतर. म्हाका लासून उडयात. हांव बरो मनीस न्हय, हांव फारिजेवा भाशेन सगलें मेळ्ळें भितर, भायल्यान बेश्टी सारक भक्ती. आनी असल्या मनशाक जिवो दवरूं नाकात, म्हाका पुरपाक वचूं नाकात. मनशांक कुसयल्या, संवसार कुसयला, हांव ही माती कुसयतलो देखून हुलपावन म्हजो खबर करात. काय बरी उतर. आमचे भितरलें हें धंगेपण पयले सुवातेर हुलपावया, नितळ जावया. सायबीण मांयचें आमकांय दर्शन घडटलें, सायबीण मांय आमकांय पावतली. आमी सायबीण मांय जितले लागीं आसा तितले सायबीण मांयचेर शीण करूंक लागून आमच्यान सायबीण मांय हांव इतलें कोत्तां तुजे पासत तुवें करूंक नाय. जशें पाद्री पियोन म्हटलें ते भाशेन सायबीण मांय खरेंच आमकां आदार दितली, आमच्या उल्याक कान दितली. ही तिच्या सादें मागणें तेर्साचें दिलां, ताचें वर्तेपण आमी वळखून घेवया. आनी ह्या भुरग्यां भाशेन तो संदेश दिला, तो मागण्याचो, प्राचिताचो आनी त्यागाचो असलें जिवीत जियोवन एका दिसा तिचो सांगात सासणांक त्या भुरग्यांक सांगाता. सातिमा गांवच्या तिगा भुरग्यांक सांगाता. कार्लोस आकुतिसाच्या सांगाता आमी एका दिसा घेवन जावं मागुया. उबी रावून थोड्योश्यो गुरजो आमच्यो घालुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या मागण्या, प्राचीत आनी त्यागी जिविता वरवीं पवित्रपणाचे दिशेन आपली पावलां मारूंक आनी हीच देख आपल्या हाताखाल आसलोले पोरचेक दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या
आमच्या गोराब्यांनी तेरसाचो वेळ आमी सांबाळूंक मागण्यांक पयलो आनी वयलो जागो दिवन खरें बाबार्दाचें जिवीत मागण्यांतल्यान गोट करूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करतां तुका. आख्या संवसाराक शांती बिगडोत गेल्या, अदीक करून आमच्या देशांत झगडीं झुजां, ओनीत आनी दुसरे तरेचे वायट वाडत गेला. थोडो वेळ ओगीच रावून आख्या संवसाराक शांती विस्तारूंक ओगेपणान मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करतां तुका. जायते आमचे कैदी जेलीन बणकोणींनी कश्टावतात, न्हीद पडना. पाद्री केन्नाय भेट करूंक गेले जाल्यार म्हणटात, फादर आमकां तेरसाचें कोंत दी, तें घालून आमी न्हिदता. आनी ती दितो जायते जाण सांगतात आमकां बरी न्हीद पडटा. हें कोंत घालून गोड्यांक सायबीण मांयचें आतियार गोड्यांक घालून मनाक शांती, कित्याक तांणी कर्तुबां केल्यान ती न्हीद पडना तांकां. सायबीण मांयचें हें घेवन आदार घेवन ते न्हिदतात. तर अशे हे सायबीण मांयची भोगती ह्या तेरसा वरवीं गोडसाण आमी चाकुया. आमच्याय घरांनी आमच्या जिवितान तें सांबाळुया, भुरग्यांच्या काळजान तें घालुया आनी सगळीं आमी एका दिसा भाग्यवंत जिवीत जिवन सर्गीचो आवयचो सांगात जिवंक पावूंक मागुया. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. पेटोनीच्या वेळार गीत गावया. C38 पेज नंबर 44. मोजे हात घे, मोजे पाय घे, स्वीकार करावता कोशेर. तुजो मोहिमो परगट करून शुक्रबर सगळ्यांक दिवूं. तुकाच बापा सोमोजे नीता तुका एकाने. तुकाच फोगाव सोमोजे तुझीच तेको एकाशेरे. म्हज्या बाबणीनो मोचें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वीस पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजे एकल्याच पुताच्या आवयचो सायबीण मायचो भोगतीन आयज आमी उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान स्वता जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचें सोवें आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काहळ जावं बारोया. आमी ती सर्वीस परताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवीधर आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फातिमा सायबिणीक आयज आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या आंकवारपणाची ओडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी, ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजो थोर महिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit,
dolbarazo solvis por tu. Sorgani somsar bolan, tu ciao foi povo, sorgi tu caso isor, solvis pora cinau fieta ta casoi, sorgi tu caso isor. बाबा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर म्हजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करा. बावडताचो गोट परगोटुया Gesù melo, Gesù জীবন সালাম, Gesù নফিয়ানে তলু, Gesù melo, Gesù জীবন সালাম, Gesù নফিয়ানে তলু. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या सोमेस्तांक आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलो रे तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाक फिलिप नेरे आमच्या गोंवळी बापाक आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखां मोळ पडोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची इमिसाची भेट पळयतल्यांची इमिसाची भेट भेटयतल्यांची आपणा खातीर मागूंक लायलां तांची दया कर म्हूण मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजोताय पवित्र आत्मेचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणटना आमी मागण्याची मनशां आनी आमचे गोराबे मागण्याचे तेर्साचे करूंक आनी आमच्या जिवितांत कुटुंबान खरी शांती आमी हाडूंक ह्या जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान मागुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पण वायटांतली आमकां सर्वेश्वरा सुर वायटांतली आमकां निभार दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदारकाक कृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व कांतांतली वाटाय कित्याक राजवरकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हाती दिता
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जे येता आनीक राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दी. देवाचे श्री संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर. देवाचे श्री संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर. देवाचे श्री संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली हो देवाचो पूत आमकां सर्गीच्या आवय वरवीं मेळ्ळो. ताचे जेवणांत वांटो घेवंक ताचेच भाशेन जावंक पयलीं सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान जेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदीच निर्मू नाका. आमेन. Dewa, tu sur poro, mocnar mozo, tu nikoro, sumia kalza, nismo tu so. Soda coru favor, neva tuja moga plata, carismo je tu catida. सर्गीच्या आवय म्हणटा सोर बलिश्टान म्हजे खातीर भारी केली महाकर्तृत्वां पवित्र वर्चीत ताचें व्हड नांव. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा तुझ्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवंडारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां हांबोरल्याय. आंकवार मारयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस ओदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलोल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसूं. सर्वोद्विदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. सर्गीच्या आवयक तेर्साच्या मागण्यांतल्यान भक्ती करून आमी अदीक मान दिवंक अदीक आमी भाग्यवंत जावंक आनी शांती मेळोवंक ताचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वरदकार. बो फळादीक मागणे भाग्यवंत आंतोनी हे भाग्यवंता भाग्यवंता सांत हातून तातून
भक्तांमध्ये बोबोल्या आनी मोवाळा त्या उलोवपाच्या मोगा पासत जो तुवें देवाचो केलोय त्या तुज्या वाकाणलेल्या शेगुणा पासत आनी सावरून आसलेल्या मोगा पासत जो पेल्या सोबे तुवें दाखयलोय फावो जालें तुका तें तेणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें ह्या संवसारांत आसतना ज्या परी आनी कोणूच भोगता दिलें ना तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय उचारूंक तें उतर गरजेवंतांचें मागणें आयकूंक उपद्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्हासांची मागणी तुजे सोबें केन्नाच निर्फळ जाली ना पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत दुकान चडफडलेल्या सोबें तुजें काळीज चुरसुत्ताले दुखवलोल्यांक काळजांतली विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक बऱ्यांक तुवें जिवे केले ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेचो तसली वस्त नासली भायर रावून पातक पेल्याचें तूं आनी कोनिश्टाय पळेवून ताका आदार दिल्या बगर तुज्यान रावनेचो आसली धिरावोन ह्या नियाळांनी आनी तुज्या मागणे देव आतांय भोवूच फळां दी म्हूण जाणा जावन हांव दिमेर पडलां तुजे इमाची मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता कर म्हूण म्हाका उपकार जाची म्हाका चड गरज आमची गरज भाग्यवंतान तुनी फुड्यान घालुया हांव मागता ती वस्त म्हाका मेळूं एके मिलाग्रीची पर्यंत गरज पडली जाल्यार तरूय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना कित्याक वडतलो न्हय तूं तोच मिलाग्रींचो धोनी जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय हे बोव मोवाळा आनी मोगाडा भोगता सात हातून तुजें काळीज सदांच दयाळ आनी चुरचुऱ्यांचे जावन आसले तर त्याच दयाळपणी आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानान जो दादोसतालो तुजे वेंगेन खेळूंक तुजें एकूच उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूंक उलोय व्हडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काळी सदांच तुज्या उपकारांत रावतले आमेन आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेंत पडोवंक दिवं नाका पण वायटांतली आमकां नवान बरी एक कृपेन बोलोले सर्वेश्वर तुजे टायसा वस्त्र्या भितर तूं सुदय आनी सुदय तुजे कुशीचें फळ जेजू पालगेन बरे देवाची माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदांच सदांकाळ आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूं तुमचे मदें तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर भेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन आनी सात हातोनीचे विनवणेन चोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन Santa Antoni Bogda, Virgiaci Guricia. Tu cioclo dar gelta
tuja krong dar kelta Baruch Jesu Raza tuja krong dar kelta Baruch Jesu Raza